भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मोगाचनो ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया. चवथ्या दिसाचे जेरिकोचे मागणे आज जावन आसा. प्रत्येक जण आज सौ पोटी देवाचे उतार परत्यान परत्यान उसारता आसतना पहिले उतरांत अशें आसा की लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 12 लेवी शास्त्रांत 20:20 ओळी 12 आमकां म्हणटा हांव तुमच्या मदें चलतालो हांव तुमच्या मदें चलतलो हांव तुमचो देव जातलो हांव तुमचो देव जातलो. उतार म्हणटा हांव तुमचो देव जातलो. आनी परतून आमकां म्हणटा की आनी तुमी म्हजी परजा जातल्या. म्हज्या मगजनो आज आमकां परतून द्वितीय नियमांत 20:4 ओळी 30 आनी 1 म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31 कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकोतीचो देव. मोगाचनो हांव प्रत्येक थरान परच्या दिसा 8 ते 11 वरां हांव कंटिन्यू कॉल्स उखलून आसलो. थोड्या जाणांची टेस्टमनी थोड्या जाणांची दुखाची घडीता कशें सांपळल्या त्या बंदकणीत हांव जिजून सोडयले. जायते पोवटी आमी जितके मागणे केले थोडे वेळ भावार्थत आमचे उपसानांतल्या बरी आसता. ह्या तरणाट्यान दिल्ली भोव आपुरबायेची टेस्टमनी अशी आसली की हांव पारगांवांत आसा कित्याक म्हजें नांव सांगूंक नाका आनी म्हजे विशीं कोणाक कळोवंक नाका. श्री ब्रदर ही टेस्टमनी अशें सिंपली दी आनी हो तरणाटो म्हणून एक आकांतान हांव सांपडलो कोणेय केल्ले म्हज्या माथ्यार आयले आनी असल्या समस्येक हांव सांपडलो की थंयतर भायर येवंक जावना म्हजें. आनी हांव जैलान सांपडलो आनी चिंतलें म्हजें जिवीत मुक्त जालें म्हणून. म्हज्या मम्मीक हांवें थोड्या दिसांनी कशें म्हणी फोन करून एक उतार सांगलें. म्हजी मम्मी हर एक दीस सकाळी दनपरां सांजे तुमच्या मागण्यान भाग घेवन आसली आनी ती त्या हांव आसता सुद्दां पारगांवांत आयली. धीमेर हर एका दिसा 3 ते 4 पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत तिणें मागोवंक सुरू केलें. आनी एक दीस म्हाका मेळोवंक आयिल्ल्या वेळार ती म्हणा लागली पुता भिया नाका आमचो देव व्हरतो
म्हाका भरवोसो आसा तूं म्हजो पूत, तुवें अन्याय करूं नये, तुका न्याय लाभतलीच, तुका न्याय लाभतली. तूं ह्या बंदखणींत आसाय, कित्याक देवाची मांडोळ वेगळी. कंटिन्यू देवाचे उतराचे उडा आसतवर, देवाचे उतरां सदांच उडा आसून मागोवंक सुरू कर, तूं दैवीक स्पिरितान भरतलय. त्या दिसा म्हज्या आवयन सांगलें मागणें, इवन आयवन सांगलें उतार, म्हज्या काळजा भितर जक्क करून रिगले. मात्र न्ही म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां भरोन आयली. हांवें दिमिगान त्याच राती मागलें, देवा खंयचे अन्याय हांवें करूं ना, तूं तो देव, तूं तो देव. मनशाकुळाची मनशाकुळाचेर तुजी नदर लायलेली आसा. हांगा म्हणटा की पळया द्वितीय नियमान 24:30 कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव, तो काकोतीचो देव. आज जावं कोणें केल्ले अन्याय तुज्या माथ्यार आयला, जावं तुज्या आस्तीचेर कोणें कोर्ट केस घाला, जावं तो कोणें फसयला, देवाच्या दृश्टीन सगळे उक्ते आसा, सगळे उक्ते आसा. एक आवयचे उतार देवाचे उतार आवयन सांगल्या द्वारे ह्या भुरग्याच्या काळजांत एक दैवी सकत भितर सरली. मात्र न्ही ह्या भुरग्याच्या दोळ्यांत दुकां घडली. मात्र न्ही हो तरणाटो दिमेर पडोन म्हणालो गे, देवा तुका सगळे कळीत आसा, सगळे कळीत आसा. आज ह्या बंदखणींतल्यान म्हाका सुटका जोड दिवंक, मात्र न्ही म्हज्या आवयच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काडूंक तुका साध्य आसा. आनी त्या राती तो म्हणटा की म्हाका आपुरबायची न्हीद पडली ब्रदर, आपुरबायची न्हीद. कितले दिसताने बंदखणीन आसा, म्हाका न्हीद पडनातली, बरी न्हीद पडली. सदां न्हीद मागणें करून सुरू केलें. 4 दिसा, फकत 4च दीस हांवें उलो मारले देवा. चवथ्या दिसा एक व्यक्ती आयलो आनी म्हाका सुटका थंयतर मेळ्ळी. हांव अजाप, कित्याक कशें कितें कांयच म्हाका कळीत ना. म्हाका एक पावटी थंयतर भायर गेला पुरो, हांवें कांयच विसर थँक्यू म्हणलें त्या सोत्र हांव भायर गेलो, बट कशें कितें म्हाका कांयच कळीत ना. देवान स्मूथ येदवलो अपराध म्हजेर आसलो की त्या अपराधांत हांव, त्या जैलांत हांव कशें म्हज्या देवान सोडयला तें म्हाका कळीत ना. मोगाचें जांफ्रो वो तरणाटो एका जैलांक सांपडलो. आमच्या जिवितांत विंगड रितीन आमी सांपडाले. आमी खंयच्या ना खंयच्या बंदखणीन आसां. जांफ्रो आमच्या काळजांत जायते घाय जालात, जांफ्रो भावर्थान दंडळल्या आमी, जांफ्रो आमच्या संसार रटवले मग्न जावन देव खंय आसा म्हूण आमी विसरते आसा. जांफ्रो आमच्या अस्कतकान आमी सांपडल्या. आज उतार म्हणटा डिट्रॉनॉमी 4:31 म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर आमचो देव काकोतीचो देव, तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना. ताणें तुमच्या पुर्वजां सपूत घेवन केल्लो सल्लो तो विसरचो ना. परतून म्हणटा डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 4:39 द्वितीय नियमान 24:30 देखून तुम्ही आज उगडा आसतवरा आनी तुमच्या काळजान कांसया. सर्वेस्पर जावन देव जसो वयर सरकार तसो सकला पृथ्वीर आनी ताच्या भायर हेर कोणूच देव ना, एकलोच तो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचें परतून आमकां देवाचे उतार म्हणटा डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 5:32 म्हणटा की 5:32 म्हणटा सर्वेस्परा तुमच्या देवान फरमायले ते सगळे पाळूंक सत्राय घेया, जावं उजव्याक जावं दाव्याक गुवा नाकात. परतून म्हणटा पळया सर्वेस्परा तुमच्या देवान फरमायले ते सगळे पाळूंक सत्राय घेया, जावं उजव्याक जावं दाव्याक गुवा नाकात. आज आमचो देव आमच्या मोदे चलता. एमौसाच्या वाटेर दोगांय जाणां जेजूचे शिश्य खंतीन बेजरायन आपल्या घरा आपल्या गांवां पाटी वेता आसतना तांचे निरासपण पळोवन जेजू तांच्या मदें प्रत्यक्ष जालो आनी तांचेर उलोवंक लागलो. तो उलयता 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 आसतना तांची खंत बेजाराय अस्कत काय उणें पळोवन ते सगळे तांकां सोडून गेले. समाधान दिवचो जेजू तांच्या मदें उबे रावलो. जेन्ना उंडो मोडटा आसतना जेजून आपलें रूप तांकां दाखोवन दिलें. म्हज्या मोगाचें हर एक दिसा आमच्या कश्टान, आमच्या असमाधानान, आमच्या बेजारायन, आमच्या इरारायन आमी हर एक वेळा जेजूची रूप पळोवंक जाय. तांतूच बुडचें नाका. आज जेजू आमकां जाणकला जागयता, हांव तुमच्या मदें चलता,
हांव तुमच्या सांगात आसा, हांव तुमचो देव जावन आसा. हे कश्ट जे कितें आयल्या थोडे दिसाक अंतुतान हांव तुमकां सोडयता. पात येवया, विस्वास दवरया. आज विस्वासान आमी जण एकले मागया. म्हज्या मोगाचें आज आमचो देव आमच्या मोदे आसा. जफानिया 3:17 म्हणटा की आमचो देव जैत दितलो झुजारी जावन आसा. आज एक्सोडस चॅप्टर 14:14 म्हणटा की आज तूं झुजा नाका. आज बेश्टे आमी झुजते आसा. आमचो देव आमच्या खातीर झुजता. तर आमच्या देवा संग आतां एक जावन रावया. आमच्या देवाक आज उलो मारया. देवा हांव कश्टान आसा. देवा हांव बंदगणीच आसा. देवा हांव वस्कत काही सांपडला. देवा आज तुवें म्हाका निवारूंक जाय म्हणून धा देवा हाक बोग मारले वयसला. तो देव आमकां कोणाकी एकल्याकी साणीनासतना ह्या बंदगणितान बंदडातावन तो देव आमकां निवारतलो असो अखंड विस्वास, अखंड भरवसो आज त्या देवाचे दवरया. गळा आमच्या दाप्यांनी म्हणया गळा विस्वासान म्हणया गळा. गळा आमचे दापून मागया. ह्या सकाळीच्या वेळा तो आमचो देव, तो आमच्या मोदे आसा. सर्ग आनी संसार ताणें रचला. तो आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत. तो आमचो देव आमकां ताणें रचला. आमच्या नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचे ताणें कांतयला. आमकां म्हणटा पुता हांव तुजो मोग करतलो देव. हांव तुका विसर नासतना तुज्या सांगात रावतलो देव. आज कधीच बुडा नाका. आज कांगाल जाय नाका. आज कष्टाक वळाक जावन करगन आज त्या करगोणेक आज सांपडा नाका. हांव तुका सोडयता लयता. हांव सोडयता. हांव तुजो देव. जेजू क्रिस्ता मारिफात आज मागया. जेजू आयला आज आमकां सोडोंक. जेजू आयला आमकां सुटका लाभोवंक. जेजू म्हज्या सर्वंतरा. जेजू म्हज्या सर्वंतरा. जेजू म्हज्या सर्वंतरा. John chapter 3:17 जेजू आयला आमकां सोडोंक, सासणी जिवीत दिवंक, आमकां बादशाही लाभोवंक. सर्वंतरा आज सोडय ह्या सांगळेक आज आमचे हर एक मेटा करता आसतना देवाचे हजारपण आमी अनुभव करूंक जाय. आमचो देव आमचो मोग करतलो. आमचो देव आमकां राखून व्हरतलो. जेजू म्हज्या जीव दातारा. जीव दातारा. जेजू म्हज्या जीव दातारा. जीव दातारा. आमचे बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी कुशी सर्गात जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे करप्यान बरलेले सुमी तुजे संगतान श्रेम ते सदैव सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमकां पापीं खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. सौपोटी देवाचे उतार विस्वासीपणान आज आमी उसारया. पहिल्या मागण्यांत सौपोटी म्हणटा आसतना लेवी शास्त्रांत 22:20 वळी 12 लेविटिकल चॅप्टर 26:12 म्हणटा हांव तुमच्या मोदे चलतलो. उडास दवरया. आमच्या कष्टामध्ये, आमच्या अनवरामध्ये, आमच्या इराऱ्यामध्ये, आमच्या बेसाऱ्यामध्ये स्वयं देव वास चलतलो. आज माग्या एक घडीभर आज जांफ्रो आमच्या जिवितान आज दुबाव आसा, भावार्थान दंड अळटा आसा. ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या उतरांत विस्वास दवरून आमी सगळे सांगात म्हणया हांव तुमच्या मध्ये चलतलो.
हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुझे संगता श्रेम ते सदैव आणि सदैव फोड तुझ्या विश्व जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Jeremiah chapter 30 verse 22 म्हणटा तुम्ही जातल्यात म्हजी परजा आणि हांव जातलो तुमचो देव, हांव जातलो तुमचो देव. आज जावं फ्रो त्या आमच्या सर्ग आनी संसार असल्या देवा थावन आमी कितल्या फुडें पयस वचून हांवगी. जावं फ्रो त्या सपितीसपणाच्या काणयेक आजुनी आमी पातयेवन नावगी. आज माग्या म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दुसऱ्या मिस्त्रान विशेष रितीन उतार आमी उसारया. जेरेमिया प्रवाद्या पुस्तकांत 30:22 तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव, हांव जातलो तुमचो देव. प्रत्येक तरा जेजू क्रिस्ता मरिफाक सर्गीच्या बापाक ह्या सकाळचे उलोवमान म्हणया आमी. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलो तुमचो देव. नमान बरे कृप्यान भरलेलें समी तुझे संगता श्रेम ते तुजो देव आणि सदैव फोड तुझ्या क्रिस्तो जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. तिसरे एक्सोडस चॅप्टर 6 verse 7. तिसरे एक्सोडस चॅप्टर 26 ओळी 7 आपुरब्यान उतार म्हणटा गे हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो तुमकां भायर हाडलेलो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवच म्हण तुमी वळखताल्यात. आज गुलामपणांत हांव म्हज्या मोगाचे न्हू जायती आमचे भितर संवयो आसतात. ह्या संवयत आमकां सोडोवंक जायना. ओन्ली देवान मात्र आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवंक जाय. त्या खातीर सगळे आमची अस्कतकाय उण्या पावण आमची इराराय आमची बेजाराय सगळे सर्गीच्या बापाच्या हातान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान समर्पित कर. आमी सांगाता म्हणया वेळार हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो तुमकां भायर हाडलो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवच म्हूण तुमी वळखतल्यात. हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो तुमकां भायर हाडलो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवच म्हूण तुमी वळखतल्यात. हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो तुमकां भायर हाडलो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवच म्हूण तुमी वळखतल्यात. हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतली तुमकां भायर हाडलो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवच म्हूण तुमी वळखतल्यात. हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतली तुमकां भायर हाडलो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवच म्हूण तुमी वळखतल्यात. हांव तुमकां म्हजी परजा करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. इजिप्ताच्या गुलामपणांतली तुमकां भायर हाडलो सर्वेस्पर तुमचो देव हांवच म्हूण तुमी वळखतल्यात. नमान बरे कृप्यान भरलेले समितीचे संगता श्रेम ते सदैव सदैव फोड तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. Jeremiah chapter 7 verse 23 आमकां अशें म्हणटा हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्या. म्हज्या उतराक पाळो दिया. आज प्रत्येक तरान देवाच्या उतरान बळवंत जावन आज आमी मागया.
प्रत्येक तरान मागया आमचे सगळे समस्यो जावं फुडें आमचो देव आमच्या मदें आसा आमच्या समस्यांक सुटका लाभयता हे देवाचे उतार उसारता आसतना विस्वासान आनी पातयेणेन प्रत्येक तरां मुसान म्हणया वेळार हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्यात हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्यात हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्यात हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्यात हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्यात हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्यात नमान बरे करप्यान भरलेले समितीचे सांगाता श्रेम ते तुजो देव आनी सदैव फोड तुज्या कुशीचो जेजू भगवती मरिये देवाची माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार जफनिया चॅप्टर 3 वर्स 17 म्हज्या मगाच्यानो संवसाराच्या मनशाच्या उतराचेर आमी पात येवन लाखांनी करोडांनी इन्वेस्टमेंट करून जायते फसल्याव जावं फुरो देवाच्या तोंडांतल्यान भायर येवच्या एकच उतराचेर पात येवन आमी सासणी जिवी जोडूंक शकता मात्र न्हय उदरगते पावोंक शकता हर एक हांगा उतरां म्हणटकीर हांव तुमचो देव जातलो परतून परतून ते उतर वाचता आसतना आमचो देव आमच्या पक्षान सगळ्या वायटाच्या विरुद्ध झुजतालो आनी म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण जोड दितालो एक टेस्टमनी हांव तुमकां सांगता बुधवारा आमी फोन उखलच्या पयलेच आमची टीम आसतना गांवांत थावन एका भयणीन अशें फोन कर म्हणा लागली ब्रदर म्हजे 20 वर्साच्या दुयेक थ्रोटान कॅन्सर म्हण डॉक्टरान म्हळें आनी प्रत्येक तरान आनी बायोप्सी खातीर ताका इल्लेशें कारण बायोप्सी धाडले जाल्यार बायोप्सी रिपोर्टी सारको येवना कॅन्सर म्हूण आयलो ट्रिटमेंट आमी सुरू केलें त्या ट्रिटमेंटांत व्हडले कांय फायदो जावंक ना जाल्यार किमो ट्रिटमेंट कंटिन्यू सुरू करत आसल्या कळीत नातल्या बरी अचानक म्हणल्यार बरी सगळो रिपोर्ट म्हज्या दुयेंसो क्लियर म्हळ्यार एकदम करेक्ट येवन डॉक्टर म्हणा लागलो की तुज्या दुयेक कॅन्सर ना गूण जाला कशें कितें आमकां कळीत ना म्हज्या मगाचेर हर एक करचे देवाचे उतराद्वारे देवान जावन आसा त्या खातीर आज आमी मागया जावं आमची जिवीत बदलूंक जाय खंयच्या मनशाच्या उतरान न्ही मनशाच्या उतरांद्वारे आमी सकयल पडला जावं देवाच्या उतरान जीव आसा आज ते जिविताचे उतार वाचता आसतना हे उसारता आसतना आमची जिवीत परिवर्तन जावं दी आमची जिवीत दैवी सक्त्यान बरोव दी आमची जिवीत दैवी ध्यानान बरोव दी म्हणून जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 सर्वेस तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितालो झुजारी एक घडी जाता जाल्यार आमचो हात आमच्या काळजात दवरया दोळे धांपया इजी वर्ड जावन आसा सगळीं सांगात म्हणया सर्वेस तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितालो झुजारी तो सर्वेस तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितालो झुजारी तो सर्वेस तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितालो झुजारी तो सर्वेस तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितालो झुजारी तो सर्वेस तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितालो झुजारी तो सर्वेस तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितालो झुजारी तो नमान ब्रेकरप्यान बरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुजो देव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू भगवती मरिये देवाची माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार निमाणे सवे उतार जसो एझेकिएल चॅप्टर 11 वर्स 20 अशे ती म्हज्या आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजी नियमां पाळटली ती म्हजी परज जातली आनी हांव तांचो देव जातलो हर एक म्हणटा हांव तांचो देव जातलो हांव तांचो देव जातलो आज आमचो देव आमच्या पक्षान आसा सगळे सांगात म्हणून म्हणया निमाणे कडेन मागता आसतना ह्या वेळेर उसारता आसतना
फाटली आमची खन बेजाराय सर्गीच्या बापाच्या हातांत जेजू क्रिस्ताच्या नावान समर्पित करया. आज आमचे उण्यापण आमचे अस्कत आमचे अडकळ सगळं आमकां सोडन सुदी कित्याक आमचो देव आमच्या पक्षान आसा. आनी म्हण ह्या वेळार अशी ती म्हजी आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजी नियमां पाळटली. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. अशी ती म्हज्या आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजी नियमां पाळटली. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. अशी ती म्हज्या आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजी नियमां पाळटली. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. अशी ती म्हज्या आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजी नियमां पाळटली. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. अशी ती म्हज्या आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजी नियमां पाळटली. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. अशी ती म्हज्या आदेशा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजी नियमां पाळटली. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. नमान कृपेन बरलेले सुमितीचे संगता श्रेम ते सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमकां पापींक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. निमाणे घडये माग्या वेळा सगळी आमची गरजो जेजूच्या हातांत समर्पित करया. आमचे एक घडी जाला दोळ्या दांपया आमी खंय आसां त्या स्वते सर्गीची दैवी सकत देवन येवं दी. आमचो देव आमच्या ती झुजतालो जावन आसा. आमचो देव आमचे अस्कत काय पयस करतलो जावन आसा. ते जेजू उलो मारया वेळा जेजू जेजू म्हणून उलो मारया. हे सकाळीच्या वेळा ताचें नांव उलो मारता आमी सगळ्या बंदडां सुटका आनी सडवण मेळटली आमकां. सोम्या ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे काळीज आमचे मौत आमची जिवीत तुका समर्पण दिता. आमचे उण्यापण आमचे अस्कत काय व शुक्रार दीस कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारखे. जेजू आमच्या कितल्या लोकांनी मागोवंक सांगला खंतीन आसा बेजारान आसा अस्कत काय आसा असमाधानान आसा. जेजू तुज्या नांवान आज आमी मागता सर्गीची सकत आमचे देवय आयुष्यात असल्या बाबडे तर मागता. वेंटिलेटर असल्या बाबडे तर मागता. कोणा हार्ट अटॅक आयला तांचे तर मागता. कोणाक आज ओपन हार्ट सर्जरी तांचे तर मागता. प्रत्येक तरांक कोणाचे आज ऑपरेशन तांचे तर मागता. कोणाच्या डायलिसिस तांचे तर मागता. कोणा स्किमो तांचे खातीर मागता. जेजू आज कोणा काम ना तांचे तर मागता. कोणा विजा ना तांचे तर मागता. कोणा ऍडमिशन मेळना तांचे तर मागता. आज वायट वाटेक सांपडल्या तरणाट्या खातीर मागता. बांदकणी सांपडल्या भावणे खातीर मागता. हाताखाली कामां पोंता भावना तांचे खातीर मागता. अनवर सांपडल्या खातीर मागता. कष्टा वळख जाल्या खातीर मागता. बंदडात बंदकणी नसल्या भावणे खातीर मागता. हे जाण एकल्यांची गरज विनवणी तुज्या मुखार दवरता. सर्गीच्या मंगाळ बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमच्याले कोणे सगळ्यांनी माग म्हणला तो तुझे उतर आमारी फात आज तांकां सुटका आनी सडवण लाभय. बापा जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तांकां निताळतात. अभिषेक कर आशीर्वादीत कर. कोणा उठोवंक जायना हांतुळणार आसात आयच्या राती कोणाची मौत सारकी ना. सुसायड करया म्हण घडये घडी नाका जाली चिंतना येते आसात. जांफर खंयच्याय वायटाक सांपडला जाल्यार तुज्या पवित्र रक्तान तांकां निताळ कर. हे सोम्या हे सकाळचो दीस जाणेकाचो आशीर्वाद असो बेसांवाचो कृपेचो जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमी एनोस माणेस प्रत्येक तरान आमचे एक विनवणीचो पंगड हे साडे दीस आमी जण एकल्या खातीर मागया. ह्या विणोचो लास्ट टायम आसलो अर्दे वर तुमच्याच घरा बसून एक 2 तेर्स करूं भक्ती. पूण ह्या दिसांनी थोडो वेळ आसा पावशिल्लो दीस जावं फुडें थोड्यांक काही काम आसना. अर्दो दीस अर्दे वर ह्या पंगडान भाग घेवन पंगडान जायती भाव भयणी आसा पंगडान भाग घेवन अर्दो वेळ हांगा नंबर दिता आमी. ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टेक्ट करिये तुमचो वॉट्सअप नंबर आनी तुमचो स्लॉट जावं फुरो सकाळी 5:30 जावं फुरो खंयचोय अर्दे वर तुमचो टायम आनी प्रत्येक तरान तुमचें नांव दाखल करा. ह्या ग्रुपान भाग घेवन आमी सगळे सांगात म्हणून जण एकल्या खातीर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर आसो त्या दिसाचो
प्रत्येक तरेन जेरीको मागणें जावन आसा. तुमी पळया, आयकया आनी तशेंच बरोवन दवरा आनी दुसऱ्यांक तुमच्या इश्टांक एकामेका धाडा. आज दनपारां 3 ते 4 विशेष 3 पिडेवंतां खातीर विशेष आराधन जावन आसा. जणेकले तुवें भाग घेया आनी पिडेवंतां खातीर माग्या. जेजू तांकां घटाय दिवन हांवें आयकल्ले प्रमाणे परस फोनार बुधवारा राती कितल्या लोकांची टेस्टमनी, कितल्या लोकांची टेस्टमनी. थोडी टेस्टमनी घालूंक जायना, आमचेले सांगूंक जाय. तर ती थोड्या जाणांनी कॉन्फिडन्स ती म्हाका सांगले टेस्टमनी, तर तुवें सांगूंक जाय म्हणले टेस्टमनी कितल्यो आसा. म्हळ्यार खंडीत जावन देव हर एक दिसा आमचे मागणे आयकता. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरेन 28, 29, 30 जुनाच्या आमच्या स्विनालया रेसिडेन्स रिट्रीट आवर एंटायर टीम आनी सगळे तसे डिकन, याजक, ब्रदर्स आनी प्रत्येक तरान सर्वीस कावन्सल सगळे आमी प्रत्येक म्हणून हाडली. वर्ती रिट्रीट आसा इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट. थोडीच नांवां आसा, वेगळी तुवें बूक करन येया, भाग घेया आनी सुमेची सकत आमी अनुभव करया. हांगा नंबर जावन आसा 9226948264 हो नंबर जावन आसा. तशेंच फाल्यां दनपरां फाल्यां सगळो दीस ज्ञान आश्रम सकाळीं 10 वरां तावन 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन अर्गावाक आनी स्तुती आसतली. जाताला त्या सुवातेर आसते सगळीं भाग घेया आनी प्रत्येक तरां सम्याक आमी अर्घ दिवन हांगा आसते 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. This testament is for my mother Agnes D'Souza. On Friday early morning at around 12 a.m. she complained of chest pain and breathlessness and her whole upper body getting caught up. She was very uneasy and we had to rush her to the hospital. Upon getting basic treatment in the emergency room, they suggested that we have to shift her to the ICCU as her situation was not stabilizing. Upon reaching the ICCU, at around 3 a.m. they administered basic treatment and they said that we'll have to monitor her through the night. We were asked to leave at around 3 a.m. keeping one person in charge outside. I immediately reached out to Brother Prakash asking him for the word of God so that our family and I could repeat it continuously and we could ask for God's blessings. We went on repeating this word of God upon receival and we saw that in a day's time her angiography was done and we saw that her health was improving drastically. The doctor said that there was a clot in one of her arteries and it had flushed the early morning when the doctors had started treating her. And this, even he was unable to justify that how the clot had released. He said it's quite strange. We had full hope and we still have a lot of hope in the word of God which we keep reciting, and we would like to thank Brother Prakash and his team for always taking care of everybody who is reaching out to him in desperate times and for all the blessings which have been showered upon my family and I. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. हांव लिजिया गोंयांत सावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमोनी दिवंक शकतां. म्हज्या भावाचे बायलेक युट्रसाचो प्रॉब्लम जाल्लो आनी ताका ऑपरेशन करून युट्रस काडलेलो आनी तो युट्रस टेस्टिंगाक धाडून तो कॅन्सर म्हणून आयलोलो. पूण तरी पूण डॉक्टरान परतून एडवायज केलें की म्हजे वणयेचें परत ऑपरेशन करून ताचे लिंफ नोड्स टेस्टिंगाक धाडून आनी सांगलें की रिपोर्ट पॉझिटीव जाल्यार रेडिएशन घेवचें पडटलें. हांवें तेन्ना ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करीत आसलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ताचो रिपोर्ट नॅगेटीव आयलो आनी दोतोरान कांयच भिरांत ना म्हूण सांगलें. म्हाजी दुसरी टेस्टिमोनी, हांव म्हज्या चेडवाचें काजार जाल्लें डिसेंबराचे म्हयन्यान 23 आनी तेका लागून हांवें देवाक ब्रदर प्रकाशाक फोन करून म्हाज्या चेडवाचें काजार बरे भाशेन जावंक मागूंक लायिल्लें
तेन्ना म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी म्हज्या चेडवाचें काजार बरे भाशेन जालें. आर्गां तुका जेजू. हांव गोंयांतावन लिडिया उलयतां. भयण जोकिनान मागलें आपली गोवायकी दिवंक, तर ही गोवायकी हांव ताच्या नांवान वाचतां. ही गोवायकी दिवंक वेळ केल्ल्या पासत ते माफी मागता. जोकिनाचे फाटीक एक रोगताचो गुळो कसो गूंट आयिल्लोले आनी तें ताका दुखतालें. जायते डॉक्टर केले, स्कॅनिंग तशेंच CT स्कॅन केले. तांणी ताका वखदां दिलीं आनी सांगलें बरें जायना जाल्यार काडचें पडटलें. जोकिनाच्या वावराच्या जाग्यार एके भयणीन ताका डिवायन मर्सी हो चॅनल ताच्या मोबायलार सबस्क्रायब करून दिलो. तशेंच पिटिशन धाडूंक सांगलें आनी ताका ब्रादरान वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिलें. जोकिना आनी ताची घरचीं तें सदांच म्हणटालीं आनी कांय दिसांनी ताचें गूंट ना जालें आनी दुखपाचें बंद जालें. आर्गा आनी दिनवास जेजूक. तशेंच ताची दुसरी गोवायकी. ताच्या घरकाराक पॅरालायटीक एटॅक आयलो आनी किडनी प्रॉब्लम आसा म्हूण सांगलें. त्या वेळार पिटिशन धाडून वर्ड ऑफ गॉड घेतलें आनी तें ती सदांच घरांत रिपीट करतालीं. आतां ताचो घरकार चलता आनी हो किडनी प्रॉब्लम जेजूच आपल्या रोगतान धुवन काडटलो म्हूण ती पातयेवन रावतात. मोहिमा आनी आर्गां जेजू. डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या दर एका वांगड्याचेर देवाचे आशिर्वाद ते मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजें टेस्टामनी दिवंक आशेतां. म्हज्या चेडक्याक स्पेनांत रावंक एपार्टमेंट मेळोंक मस्त कश्ट जाले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पिटिकेशन धाडलें. ताणें म्हाका माथ्यू 7:7 वर्ड्स ऑफ गॉड आनी जॉन 14:14 वर्ड्स ऑफ गॉड दिले. हांव ते रिपीट करनंत आशिल्लें. थोड्याच दिसांनी ताका नवें एपार्टमेंट फावो जालें. हांव काळजामतावन देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्स जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.